Is very important. Speaker sir, रा रा speaker sir, honourable ex CM Pratap Singh Rane जे कॉलिंग अटेन्शन हाडलां. फाटल्या दिसांनी 6 म्हयने जाले व्हडलो बोबाव जालो, न्यूज पेपरान व्हडलो बोबाव केलो की ड्रग्स इजिली अवेलेबल. सीएमान हॅमर मारलो सोमतोच, पुलीस धांवन धांवन सगळे जाणांक धरले, कोण बारीक बारीक जितके आहले, कोण आमचे वाटेन एकलो नांव घेयना हांव तेजें, हॅबिच्युअल 6 म्हयने भितर आसता, 6 म्हयने भायर आसता, तेकाय काडलो आनी भितर उडयलो. सो एक जे केशी जाल्या speaker sir, cases book 158, total persons arrested 179, value of drugs 2,54,77,500. हो international value, when you talk about in rupees, आमचे गोंयान हेचो व्हॅल्यू खूब कमी आहा. This is one I want to bring to the notice of the honourable chief minister. आनी हे जो व्हॅल्यूआचे ड्रग्स धरल्या, खऱ्यांनीच पुलिसांक एक वाटेन कॉंग्रेच्युलेट करता, बरें काम केलां म्हूण, पूण खऱ्यांनी ते the root of these drugs म्हणजे जे होर्डिंग कोण करता, म्हणजे हाडून कोण दोत्ता हे आनी सप्लाय करता, तांकां अजुनूय बसून अरेस्ट करूंक ना. सगळे जाण आसले तुमी, पूण जे कोण हाडून ड्रग्स दोत्ता तांकां अजून कोणेच धरूंक ना. हे जे सेलर आहा, seller, the end sellers who are going around and talking to tourist, whoever wants small quantity of drugs, इतलेच बारीक क्वॉन्टिटी आसता, हिंकाच दवरलेले गेल्ले वयता. स्पीकर सर, आतांच स्टुडंटाचो जिकर केलो. स्टुडंट विजा घेवन फॉरन नॅशनल जे येता, स्टुडंट विजा चडशे करून आफ्रिकन कंट्रीज, हांव नांवां घेयना ते कंट्रीची, हे स्टुडंट्स येता आनी बेंगलोर, दिल्ली, पुना, मुंबय खंयच्या तरी कॉलेजीन एडमिशन, पण ते fake admission. Speaker sir, admission is fake. तेंची जी पासपोर्ट आसता ती फेक, विजा फेक, सगळे फेक. पूण ते हिंगा येता, खंयच्यान तरी हिंगा पावता आनी they are into this trade. जर तर कोस्टल बेल्टाक आयज हे सस्पिशियसली भोंवता with the small packet to sell, आनी ते तांकां कोका म्हणटा. कोका, कोका म्हणजे कोकेन. You want Coca काय म्हणटात ते डायरेक्ट. आनी हे म्हाका दिसता आयज धरपाची गरज आहा. Who is the main person behind it? आदी धरलेलो ताका, ताका भितरूय उडयल्लो 4-5 वर्सां पयलीं, मागीर तो परतून सुटलो, परतून भोंवता तो आतां. म्हणजे they were the people who are holding the main drugs with them. And this drugs is very dangerous, speaker sir. एकदां गोंयकार जावं इंडियन ताका जर तर हो ड्रग लागलो, cocaine, if he starts taking it, he can never leave it, because we do not have drug rehabilitation centre in Goa. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन उणेशे उणें 250 ते 300, 250 to 300 boys and girls are at Umtawado every day. म्हणजे they are on the last stage, but there is no rehabilitation centre. ते इंजेक्शन मारता धाकटुले, म्हणजे तांकां ते कोण तरी एंटीडोज म्हणटात ताका, म्हणजे ते घेतले काय तांकां बरें दिसता. म्हणजे they don't have money to buy. चोरयो जाता कोस्टल बेल्टाक. स्पीकर सर, जर तर चोरयो वाडल्या कोस्टल बेल्टाक, are these boys and girls who jump into the compound and jump into the tourist guest house, hotels, resorts, and they rob mobiles, laptops, everything. हे थेफ्ट केशी जे वाडलेले आहा कोस्टल बेल्टाक, are these boys and girls. Today we have to discuss this, we have to admit. Speaker sir, admit करपाकूच जाय की ड्रग्स आहा म्हणून. आनी जो तर आमी एडमीट करिना, we will never go to the root cause of this. जो बाब प्रतापसिंग राणेन म्हटला एक्स सीएमान की उडता गोवा जावंक पान्ना, हांव मानून घेता की police are doing the job, but they have to reach to the root cause of the main people who are holding this drug consignments in Goa. आनी आहा ते अशें म्हणूंक शकना आमी ना म्हणून. ड्रग्स अवेलेबिलिटी आहा, but we cannot at finally link it with music. Music म्हणजे life line of Goa. Tourist येता, म्युजिकाचेर लिंक करूंक जायना ते. थोडे जाण कितें म्हणटा, पार्टी वाजयली, आतां ते कितें सानबन वाजयताले, थिंगासर कोण मेलो, पूण थिंगासर अवेलेबल ना ते. ना speaker sir, this is very important. I am just bringing it to the notice of the house. कित्याक खूब जाण खूब भाशेंनी उलयल्ले आहा. I am just telling that this is what is happening. Music वाजले जाल्यार थिंगा ड्रग खपना. ड्रग आनी खूंय मेवता, थिंगासर कंज्यूम करून हिंगा येता. कोण मोत्ता, कोण म्हणटा मागीर हे we don't want this music in Goa. Music बंद करीत जाल्यार ट्युरिस्ट येवचे ना गोंयांत. So you don't link it. Don't link music with drugs. Drugs are available. Let us see who are these lords of drugs and catch them. CM is on record. सगळ्यांक कडेन आमकां लेटर केला तेणें. We are also there to support this. आमी फोन मारीत आसता पुलीस स्टेशन, बट आमी जेन्ना जेन्ना फोन मारल्या पुलिसांनी काम केल्लें आहा. But there are people behind the scene who are selling these packets of drugs and the suppliers are supplying. Let us do something about it seriously and stop it. Thank you, Speaker sir.